on. Give us an assurance. Yes. श्री शंकर बामणकर हाजे चर्चा खूप जाल्ली आसा म्हणजे हाजे पयलें जाल्ली आसा आतांय जाल्ली आसा जॉइन क्वेश्चन ओके एक मिनिट संकल्प बस जॉइन स्पीकर सर म्हादय आमी सगळे माय म्हणटात पूण आमकां रिप्लाय दिल्या ती एडवोकेटांची फी पयली जाल्यार ही म्हाका दिसना आमी माय म्हणटा तेका आमी स्टेप मदर अशी यूज करता ती आमी एक सायडीन चोयता म्हादय उदक आमचें डायवर्ट जाता तें आनी एक सायडीन आमचे पब्लीक पयशे आहेत तेय ड्रेन जायत वयता आतां आमचे सुप्रीम कोर्टान जेन्ना म्हादय बचाव आंदोलन तेणें सुप्रीम कोर्टान फायल केल्ली तेन्ना एकूय एडवोकेट आहलो श्री भवानी शंकर म्हण आनी ताणें एक सक्सेसफूल जाल्लो जें कन्स्ट्रक्शन की कर्नाटका चलता तें बंद करपाक तेजे वाजे फाटल्या विका एक RTI एक्टिविस्ट श्री तमणकर ताणें एकूय एडवोकेट घेवन ताणें आय एक घंटे एडमीट केल्ली आहा एकूच एडवोकेट आनी आमचे ला इतले एडवोकेट आहात आनी तितले एडवोकेट तुजो वॉटर रिसोर्स तेका उदकाचें तुका हेच ना एक्सपिरियन्स ना तेजे भाशेन हांव एक I want to place on record my appreciation and deep respect for Advocate General, who is the brain behind our defense. An attack to safeguard Madai has not charged even single paisa. Madai dilo tane azun ekui paisa gelna. So my first question is, Koni? Advocate General. Devidas. या केसी चेरनी त्याचे काय ना त्याने पैसे गेले ना he is not charging separately for this case. My first question is 1.53 CR फाटल्या 3.5 वर्सां लॉयरांचे मोडलात पूण कितले पावटी आमचे ह्या लॉयर हियरिंग अटेंड जाले कितें फाटल्या 3.5 वर्सां 1.53 crores स्पेंड केल्यात पूण ह्या मॅटरा हियरिंगा कितले पार्टी एडवोकेट अटेंड जाला स्वाती महाशय 2018 केसीस फायल जाल्ल्यो 18 ते आज 22-23 5 वर्सां जो एमावंट कितें खर्च केला जेन्ना सुप्रीम कोर्टान ही केस आयली तेन्ना एकटो वचूं मेळना फूल टीम घेवन वचचें पडटा कित्याक बोर्डाचेर जर केस आयली जर जायत आनी हियरिंग आयली जर जायत जाल्यार एटेंड जावपाक जाय आनी ते डिफेंड करपाक जाय तुमी जे आतां सांगले पळय स्वाती महाशय डेटू मेळ्ळा न्हू स्वाती महाशय तुमी आतां जे सांगले पळय न्ही मेळ्ळा ते फकत डेट घेवपाक म्हणून हे पयशे मोडला ते फकत डेट घेवपाक स्पीकर सर म्हाका दिसता दोतोर काल्लुसान ताका समजून सांगचें प्रोसिजर्स कितें आसता ते बरें जातलें But second question, फाटले 1.5 वर्सां advocate. I'm a lawyer. I may charge or I may not charge, but I don't want to make comment on my colleagues. प्रश्न कितें आसा तुजो Sir, question simple DPR withdraw central government कोतले करपा नाही प्रश्न Speaker, the second question. फाटले 1.5 वर्सां 48 lakhs मोडला एडवोकेट दरावीस ताणें कितली हियरिंग अटेंड केले कोणी एडवोकेट दरावीस कंबाटा मंत्री मिनिस्टर मंत्री महाशय या एक्टिवेट करतलो म्हणून पडटी सांगला न्ही हांवें इमिजिएटली आफ्टर सेशन वी विल हॅव फॉर I have no problem to have house committee meetings. म्हणजे माझे प्रवा मेंबर माझे बेगीन नॉमिनेट करपा Speaker, sir, every issue ही केस आमचे एडवोकेटाक मेळ्ळा I can ही आमचे गोंयची सेवा करपाक उदक राखपाक हे पयशे मोडटा ते बस बसून घ्या गोंयची आमची केस जिखपा म्हणून मागता मंत्री महाशय ताजे आन्सर द्या मातशें ताणें कितले वेळ तो एडवोकेट तुका कोर्टाक भायर वता हें म्हणटा तो see detail of how many times so and so advocate, how many times so and so advocate, it details घेवना. See what we are concerned about Madhavi. Madhaviचे आमचे हें जावपाक जाय. That is what is our concern.
कोणाक कितली फारीक केले ते सुद्दां आमची व्हडली कन्सर्न ना. आवर कन्सर्न इज दॅट वी हॅव टू विन इन द कोर्ट. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2. शंकर बामणकर. Speaker sir, star LAQ number 2A. Speaker sir, answer as per cyclosta. Yes. Speaker sir, star LAQ number 2A, this filling of vacant post for Murmagaon police station. Speaker sir, as Murmagaon police station total shortage of staff asa. As amka थंयसर पुलीस स्टाफ इतलो कमी पडपाक लागलेलो आसा की आयज कॉन्स्टिट्युन्सीन एक भितीचो वातावरण जावन पडलेलो आसा. आयज कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मगांवान पुलीस पेट्रोलिंग जायना सर. स्पेशली आमचे राती कडेन जी पुलीस पेट्रोलिंग जावपाची गरज आसा, स्टाफ नासल्या कारणान पुलीस पेट्रोलिंग सुद्दां थंयसर जायना सर मुर्मगांवान. त्याच प्रमाणे कितलेशे इन्सिडंट मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्लेले आसा. स्पेशली आमचे सडा एरिया, बोगदा, जेटी, बायणा. गेल्या फाटल्या दिसांनी कांय ना म्हटल्यार एक 10-12 घरांचे इन्सिडंट असे जाल्लेले आसा साहेब. डे लायट रॉबरी जाल्लेली आसा. हालींच 4 घरां जी आसा डे लायट 4 घरां चोरांनी फोडून तेंचे चोरी जाल्लेली आसा सर. अशेच इन्सिडंट कितलेशे राती कडेन जावपाक लागलेले आसा आनी थंयसर चोरयेचो आनी एक म्हणटा ती एक केस सुद्दां थंयसर डिटेक्ट जावंक शकना सर अजून पर्यंत. ते लोक एवरी डे म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसता. आमचे कितें जालें, आमच्या घरांची इतली चोरी जाल्या, तेंचे भांगार गेले, कॅश गेले, बट आयज आमी खंयसरूच तांकां डिटेक्ट करूंक शकना. पुलिसांक विचारलें जाल्यार पुलीस म्हणटा कितें आमचे कडेन स्टाफ कमी आसल्या कारणान आमी जाता तितलो प्रयत्न करपाक लागले आसा. तेंची जी फॅमिली आसा, सड्या वयली सावळ फॅमिली, शेख फॅमिली, हे सदां डेली उठून म्हाजे कडेन येता सर आनी विचारता बाबा आमचे हे भांगार चोरला, आमचे घरांचे पयशे चोरला, हे आमकां परत मेळटले काय ना म्हणून. त्याच प्रमाणे गेल्या लास्ट मंथाक सर एका म्हयन्या भितर 4 केसी अशी जाली कॉन्स्टिट्युन्सीन सिनियर सिटीजनांक चोरले. जे आमचे जाणटेले लोक आसा जे वॉकिंगेक वयता, गळ्यान सरपळी घालून, हातीन मुदी घालून, तांकां थांबोवन मोटरसायकलीचेर येवन आपूण पुलीस म्हणून दाखोवन तेंचे कडसून भांगार चोरले सर. अशे आमचे सिनियर सिटीजन जे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, मांद्रेकर, ढोले, हेंचेवूय खुबशे हांकां त्रास केले. ते सुद्दां जाणटेले लोक डेली आमच्या ऑफिसान येवन आमकां विचारप जावपाक लागले सर. आनी हेच फक्त चालू आसा सर. फक्त कितें आमचे कडेन स्टाफ नासल्यान पुलिसांचो होच आमकां आन्सर येता कितें आमचे कडेन स्टाफ ना म्हणून. आयज एडमिनिस्ट्रेशन पॉयंट ऑफ व्यू पुलीस स्टेशनाचेर इतलो फाटी पडलेलो आसा सर. थंयसर स्टाफ नासल्या कारणान आमचे ते डॅश व्हेरिफिकेशन आसता, टेनंट व्हेरिफिकेशन आसता सर, ते सुद्दां थंयसर जायना. टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाक सुद्दां लोकांक थंय कितली फावटी मारची पडटा सर. 1 आनी 2 न्हू, 10 फावटी सुद्दां फावटी मारले सुद्दां जाल्यार तेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन जायना सर. ते म्हणटा आमचे कडेन स्टाफ असल्या कारणान हे जाल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे थंयसर सर एकूच लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल आसा, ती 24 वरां काम करता आनी तेच्या उपरांत ती नेक्स्ट डे तिका ऑफ आसता, परत मागीर त्या दीस कोण आसना. तेच्या लागून थंयसरले बायलांचो जो इश्यू आसा एड्रेस करपाक थंयसर कोणूच आसना सर. थंयसर पुलीस स्टेशनाचेर सर देर इज शॉर्टेज ऑफ ड्रायव्हर. कित्याक लागून थंयसर ड्रायव्हरूय फक्त एकूच ड्रायव्हर आसा स्पीकर सर एवेलेबल, आनी तो ड्रायव्हर खंय खंय म्हणून पावतलो. जेन्ना जेन्ना एक्सिडंट जाता, क्रायम स्पॉटाचेर वयपाचें आसता जाल्यार ड्रायव्हर नासल्या कारणान थंय पुलिसूय टायमार पावना आनी हें जायना. स्पीकर हांव हेजेर येता. सो तेज्या लागून हांव विचारपाक सोदता साहेब, कित्याक हो क्वेश्चन हांवें लास्ट टायम सुद्दां घातलेलो स्पीकर सर LAQ नंबर 16 वीच वॉज आन्सर्ड ऑन 28 मार्च 2023. तेन्ना सुद्दां म्हाका होम मिनिस्टरान आन्सर केलो. सो हांव विचारपाक सुद्दां मे आय नो फ्रॉम द ऑनरेबल होम मिनिस्टर by when Murmagaon police station will get its required staff? Yes, CM. स्पीकर सर, मनीस आमदारान जो प्रश्न विचारला तो ताज्या पुलीस स्टेशनान 26 वॅकंट पोस्ट आसात. ते 26 वॅकंट पोस्ट आमकां भरपाक जाय आनी सद्या नवीन पोस्ट भरपा खातीर आमी 135 पोलीस सब इन्स्पेक्टर आमच्या ट्रेनिंगाक गेल्या. मोर दॅन 500 पुलीस कॉन्स्टेबल आमच्या ट्रेनिंगाक दिल्ली आनी वाळपय हांगासर आसा. ताज्या भायर अप्रॉक्सिमेटली 100+ होमगार्ड जे आमचे होमगार्ड टू पुलीस जावपाचे आशिल्ले ते ट्रेनिंग जावन येता. आतां रिसेंटली 13 स्टाफ कितें तरी शॉर्टलिस्ट केला तुका दिवपाक, रोखडोच मेळटलो 13 स्टाफ.
त्यांनी जी कन्सर्न आनी एक व्यक्त केली की लेडी पोलीस कॉन्स्टेबल फक्त एकूच आसा, ताका हांव रोखड्यातले रोखडे लेडीज पोलीस कॉन्स्टेबल आनीक थंय दिवपाक लायता, कारण वुमन क्रायम्स रिड्यूस जावपा जाय ताच्या खातीर सातत्यान आमी लेडी पोलीस कॉन्स्टेबलूय दिता. बट एक स्पीकर सर, हांव एक 2-3 गजाली सांगपाक सोदतां मुद्दामून. ताणें जेन्ना म्हटलें की ऑलमोस्ट वेगवेगळ्यो क्रायम्स तेणी सांगल्यो, कोणाची घरांतल्यो गोश्टी चोरून व्हरता, कोण तरी आपूण पुलीस म्हणून सांगता आनी गळ्यांतले कितें तरी व्हरता, कोणाच्या तरी घरांत. एक म्हणजे आमी पयल्यान पयलीं आपल्या रेंटल कोण रावता हाजी पुलिसे कडेन जो पर्यंत रजिस्ट्रेशन करिना ताका रेंटल दवरचो न्हू. मॅक्झिमम अशा पद्दतीच्यो चोरयो ह्यो ज्यो आपल्या सायडीकूच कोण तरी रावपाक येता तांच्या कडल्यान चडशा प्रमाणांत जाता. म्हणून जर कोणाक रेंटल दवरपाचोय आसत जाल्यार पुलीस व्हेरिफिकेशन तेजे पयलीं जावनी, आनी पुलीस व्हेरिफिकेशन केल्यारूच तेंचे ID प्रूफ हे ते सगळे घेवन तांच्यांनी दवरून, म्हणजे रेंटल कोणाकूय दवरून घेवचें. दुसरी गजाल, कोणीय येता आनी आपूण पुलीस म्हणून सांगता आनी लोक आयकून तेच्या कडेन गजाली करता, म्हाका हें पटना. म्हणजे अनलेस एंड अंटील आपल्या कडेन अननोन मनीस येता आनी तो जर आपूण पुलीस म्हणून सांगता आनी लोक आयकता. स्पीकर सर, अशें आसा, हांवें पळयल्या की केस तो सांगता चेन काडून दी, आनी मनीस काडटा आनी चेन काडून तेज्या हातान दिता. हे केसीस हांवें पळयल्या. आनी मागीर येवन तो कंप्लेन करता, ना तेणी सांगली चेन काडून दी, आपूण चेन काडून दिली म्हणटा, तो घेवन गेलो. आमी अवेर जावपाक जाय. डे बाय डे वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो क्रायम्स, म्हणजे सायबर क्रायमा बरोबर अश्यो सगळ्यो क्रायम्स जावपाक लागल्या. नो डावट आमी फूल फ्लेज त्या पुलीस स्टेशनाक जो स्टाफ दिवपाक जाय तो थोड्याच भितर दिता. आनी हेका लागून आमी अवेरनेस अबाउट द क्रायम, जसो सायबर क्रायम आसतलो, नार्कोटीक क्रायम्स आसतलो, ह्या सगळ्या क्रायम्सच्या बद्दल आमी अवेरनेस करपाक सुरवात केल्या. आनी अश्यो क्रायम्स जावच्यो न्ही, स्पेशली फॉर द स्टुडंट्स, यूथ आनी फॉर सिनियर सिटीजन्स हांच्याय खातीर. ओके, अशे वेगवेगळे प्रोग्राम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटात सुरवात केल्या. आनी निश्चित रित्या जर ताका शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसत जाल्यार जाता तितके बेगीन ताका स्टाफूय दिता आनी बाकीच्यो क्रायम रिड्यूस करपा खातीर आमचें पुलीस डिपार्टमेंट काम करतलें. स्पीकर सर, हांव विचारता अर्जंटली आमकां कितले स्टाफ मेळटलो? स्पीकर सर, हांव म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन उलयतां आनी ह्याच 8 दिसाच्या भितर ताका अलॉंग विथ द लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल हांव ताका स्टाफ दिवपाचें प्रोविजन करता. Speaker sir, in one question regarding operation of police outpost at Baina, I have been provided with answer as police outpost at Baina is functioning and managed with available staff. Speaker sir, म्हाका होम मिनिस्टरान म्हज्या एका क्वेश्चनाचो आन्सर दिलो आसा कितें जो बायना आउटपोस्ट आसा तो टोटल फंक्शनिंग आसा and managed with available staff म्हणून. I want to tell Home Minister that the police outpost at Baina is inoperative and non-functioning for a very long time. Speaker sir, जो आमचो बायनाचो आउटपोस्ट आसा थंयसर तो आउटपोस्ट आसा तो टोटल बंद आसा आनी थंयसर कांयच ऑपरेशन ना. स्पीकर सर, आनी आय वॉन्ट टू टेल इन रिसेंट टायम आयज ज्या प्रमाणे आयज चेक केला तुवें? आयज चेक केला येतना? साहेब, आयज चेक केला काय तर? साहेब, हांव तुमकां सांगता, होम मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदता, स्पीकर सर, जो आमचो पुलीस स्टेशन आउटपोस्ट आसा थंयसर बसपाक सुद्दां, खंयच्या पिसीक बसपाक सुद्दां ते कंडिशनान ना. स्पीकर सर, दोन गजाली तो एट अ टायम उलयता. स्पीकर सर, म्हाका कंप्लीट करूंक दी न्हू. तेज्या भितर आतां थंयसरलेच पुलीस स्टेशन हांव खरेंच तांकां वालोर दिता, आमच्या PIक, आमच्या डिवायसपीक जे ते काम करपाक लागला. आतां तो थंयसर बसपाक ना म्हणून तेंच्यांनी थंयसर एक कंटेनर हाडलेलो आसा साहेब, आनी तो कंटेनर हाडून तो आउटपोस्ट आमी आतां कंटेनरान करपाक सोदता. फक्त ते रावला कित्याक आमचे कडेन स्टाफ नासल्या कारणान. आमीचो तो जर आमी रिपेर करपाक गेले आउटपोस्ट आनी ते जाग्यार घालपाक गेले ताका खूब टायम लागतलो. सद्या इमिजिएट अर्जंट हेजेर आमकां गरज आसा. कित्याक लागून? कित्याक आयज आमच्या बायना बिचाचेर टुरिस्ट एक्टिविटीज वाडलेली आसा. इंटरनॅशनल लेवल टुरिस्ट, नॅशनल लेवलाचे टुरिस्ट खूब लोक थंय येवपाक लागलेले आसा आनी ते येयल्या कारणान तेंची सेफ्टीक लागून, तेंच्या प्रोटेक्शनाक लागून हो आउटपोस्ट म्हणटा तो बायना बिचाचेर गरजेचो आसा. आनी तेजे लागून साहेब थंयसर जे टुरिस्ट आसा तेज्याच प्रमाणे आमचे थंयसर फिशरमॅन आसा जे देस्तेरे कडसून बायना पर्यंत जे फिशरमॅन एक्टिविटीज काम करता. स्पीकर सर, थंयसर ती फिशींग एक्टिविटीज लास्ट टायम जस्ट 1 म्हयन्या पयलीं एकटी जी खोप आसलेली एक फिशरमॅनाची, तेजे भितर तो सगळे आपले जाळे, आपले मोटर सगळे दवरतालो. कोणान तरी येवन थंयसर उजो लायलो.
उजवला त्याचे लाखांनी थंयसर लॉस जाले आयज सर थंयसर लोकांक थंय जी एक्टिविटीज चल्ला तर भंय नासल्या कारणान एक थंयसर जर फूल फ्लॅश जर आमचो आउटपोस्ट आणि सर प्रश्न विचारणे हे कित्याक लागून जाला पयलीं आमचो जो बायणा आसलेलो एरिया बायणाची एरिया ती पयलीं वास्को पुलीस स्टेशनार येताली रिसेंटली 1 वर्स जालें साहेब आमचे मुर्मगांव पुलीस स्टेशनार कित्याक मुर्मगांव वॉर्ड नंबर 1 to 5 कितें अपेक्षीत आसा सर हांव आतां होम मिनिस्टरा कडेन इतलेंच विचारपाक सोदता मे आय नो द होम मिनिस्टर बाय वेन द मच निडेड पुलीस आउटपोस्ट एट बायणा विल रिस्टार्ट फंक्शनिंग. स्पीकर सर एक पहिली गजाल म्हणजे आउटपोस्टाचे मदले एक 2 दीस कितें तरी बंद आशिल्ले ओके बट ताजे आउटपोस्ट जे आसा आतां फंक्शनींग आसा जर ताजो इन्फ्रास्ट्रक्चर वेवस्थीत नासत जाल्यार आमदारान इनिशिएटिव्ज घेवची आणि दुसरी आमची गव्हर्मेंट जर ओल्ड बिल्डींग खंयची जर बंद पडलेली बिल्डींग आसत जाल्यार तेणी दाखोवची हांव इमिडिएटली म्हणजे हांव PWD आमच्या बिल्डींग डिव्हिजनाक सांगून सामकें 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर ताका 1 म्हयन्या भितर दिता पळय PWD मिनिस्टर 1 म्हयन्या भितर आमचे जे ओल्ड स्ट्रक्चर आसा ताका रिनोवेट करून दिता सो दॅट फूल फ्लेज आउटपोस्ट सुरू करूनी आनी आउटपोस्टा खातीरय बी हांव जर स्टाफ आतां आमी थोडोसो ट्राफीक सेलांतलो स्टाफ कमी करून म्हणजे पुलीस हितूर हाडटा सो दॅट तेंय करता आनी जे ताका इमिडिएटली जो आसा स्टाफ आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर दोनूय गजाली दिता तूं बिल्डींग खंयची लागीं जर गव्हर्मेंटाची बंद पडलेलो क्वॉर्टर्स किंवा आनी कितें आसत आयडेंटिफाय कर खंयच्याय डिपार्टमेंटाचो आसूं न्ही तो रिनोवेट करून आमी दिता सो दॅट यू कॅन स्टार्ट विथ अ फूल फ्लेज आउटपोस्ट आनी दुसरी गजाल ती तेणी सांगली पळय न्ही कोणाच्या जाळाक कोणी तरी चोरी बीन केली पळय न्ही तांच्या भितरल्यो झगड्यो ज्यो आहा पळय न्हू ते ताका लागून ते जायत आसता. श्री कृष्णा साळकर. स्पीकर सर म्हाका फक्त होम मिनिस्टरा कडून इतलेंच जाय कित्याक थंयसर आमी सध्या सांगल्यार अशें कंटेनर हाडला आनी आतां आउटपोस्ट आमी स्टार्ट फक्त स्पीकर फक्त स्टाफ दिया तुमी स्पीकर सर परत एकदा प्रॉब्लेम जाल्लो आसा ताणे बिल्डींग आयडेंटिफाय करची स्टाफ हांव 8 दिसाच्या भितर दिता बिल्डींग आयडेंटिफाय कर 1 म्हयन्या भितर ताका आमी रिनोवेट करून दिता थंयसर खंयचोय गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसतलो किंवा गव्हर्मेंट खंयच्याय बिल्डिंगेत आमी एकोमोडेट करून दिता विदीन अ मंथ. साहेब थंयसरूच आमचे थंयसरूच सायडीकूच रवींद्र भवन आसा सर रवींद्र भवनान एक प्लेस घेवपाक जाता आमकां काय करपाचें ना रवींद्र भवन आमकां आउटपोस्ट करपाक जाता सर फुडल्यान आसा म्हणजे आनी रवींद्र भवनान लोकूय येवचे ना मागीर सर पुलिसांक भियोन सो रवींद्र भवन आसा आमकां थंयसर बिचाच्या सायडीक आउट एंड आउट गेट पळय आनी रवींद्र भवनान दी आउट एंड आउट गेट पळयता आनी रवींद्र भवनान दिता. श्री कृष्णा साळकर. संकल्पान जो क्वेश्चन विचारला खरोखरच म्हणजे बरो आणि हांव ताज्या लागींचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे मुर्मुगांव आनी वास्को सेम कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सेम प्रॉब्लेम हांवें ऑनरेबल CMांक पत्रूय बरोवन सेम ना सेपरेट पुलीस स्टेशन सेपरेट पुलिसां नाका हांव विचारता न्ही ह्या प्रश्नाचो टायम वेस्ट करना हांव एकूच तुजो प्रश्न ह्या पुलिसां संदर्भात आसा जाल्यार विचार. म्हजो प्रश्न इतलो आसा सर आत्तां सरान सांगलें की आमी अवेरनेस करपा जाय म्हणून म्हाका विचारपाचो पुलीस एक दीस अवेरनेस करता आनी मागीर अवेरनेस करना. तुजो प्रश्न त्याच पुलिसां संदर्भात आसा काय दुसऱ्या ह्याच संदर्भान त्या संदर्भात आसा विचार. ह्याच संदर्भान आसा न्ही पुलीस तो सांगता 1 दीस अवेरनेस करता म्हणून ताका हांव शेड्यूल दिता म्हणजे आमी वर्सांतल्यान कितले अवेरनेस प्रोग्राम प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर कशा पद्दतीन करतात हे दीस इज एक्शन अगेन्स्ट ड्रग एब्यूज आनी ट्राफिकींग ह्याच्या खातीर आमी वेगवेगळे कार्यक्रम 1 दीस करिना ताजी एक दीस आमचे प्रत्येक पुलीस स्टेशन हे जे आसा पळय न्हू हे सगळी कडेन वेगवेगळ्यो एक्टिविटी आनी वेगवेगळे म्हणजे सायबर सेल वेगळे करतात ACB वेगळे करतात क्रायम वेगळे करतात मेन पुलीस स्टेशन वेगळे करता ट्राफीक पुलीस स्टेशन वेगळे करता सगळे जाण वचून वेगवेगळे कशें जाता तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कदाचित तूं आमदार जाल्या उपरांत 2च कार्यक्रम जाले आसतले पण पूर्ण गोंयभर वेगवेगळे कार्यक्रम कंटिन्यूअस हांव म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलयता म्हणजे तूं इनिशिएटिव्ह घे आनी कर फॉलोअप कंटिन्युअस नासता फॉलोअप कंटिन्युअस नासता. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3A 3 3B स्पीकर सर म्हाका आन्सर दिल तो स्पीकर सर सॅटिस्फॅक्टरी ना कित्याक स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा की हे पाट पावस लेट येयल्लो आनी वी वर नॉट प्रिपेर्ड कित्याक डॅमाची परिस्थिती इतली लो गेली स्पीकर सर की इफ वी सी ऑन द 21st of June पंचवडी जे डॅम आहा ते 2.5% लेवल जाले
आणि ऑन 26 जून जेन्ना पावस कमी जालो तेन्ना पासून अंजुण्यान जे डॅम आहा ते 2.6% आशिल्लें. सो स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू नो फर्स्ट थिंग व्हेरी स्पेसिफीक, सेम सिट्युएशन नेक्स्ट इयर रिपीट जावपाचे चान्स आसा म्हणून सायंटिस्टांनी दिल्ले आसा. वॉट आर वी डुईंग फॉर दीस monsoon टू एन्श्योर वी प्रिझर्व वॉटर एडिशनली टू द एक्झिस्टिंग स्टोरेज. एक्झिस्टिंग स्टोरेज जी कॅपॅसिटी आहा आमचे सगळे 7 डॅमांनी ताजी भायर हे पावटीचो पास एडिशनल स्टोर करपाक, सो दॅट आवर डॅम्स डू नॉट गो टू दोज लेवल्स इफ द monsoon does not come by the end of June. What is the plan for this year monsoon to ensure that we have additional storage in Goa? Speaker sir, it's a very nice question because water is such a commodity. I would say ताजो वालोर करपाक जायना आनी जात तितलें उदक आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय. आनी त्या नदरेन वन्स बिटन ट्वायस शाय म्हणटा तशें आमकां हे जून म्हयन्याक कळ्ळें की मॉन्सून जो आसा पळय न्ही गोंयकारांचो सारको ठरिल्लो मॉन्सून सादारणसो फर्स्ट वीक ऑफ जून किंवा लास्ट वीक ऑफ मे सामकी ठरिल्लें फाटले जवळ जवळ 30-40 वर्सांक. फॉर द फर्स्ट टायम पयलेच खेपेक आमचो मॉन्सून जो आसा पळय न्ही तो सादारणसो 20 तारखे नंतर आयला इन द मंथ ऑफ जून. आनी त्यामुळे आमचे 2 डॅम जे आसात पळय न्ही पंचवाडी डॅम, मैसाळ डॅम आनी अंजुना डॅम हे 2 डॅम आमचे ऑलमोस्ट ड्राय जाले. आनी त्यामुळे हांव जे विचारला तुमी की मुखार कशें कितें काय म्हणून, येस अशेच पद्दतीन समजा मुखारी मॉन्सून जर मुखार गेलो जून म्हयन्याक जुलय म्हयन्याक गेलो जर जायत दिसा आमी प्रोविजन करूंक पळयतात की आमची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही तो मेंटेन इंटॅक्ट. तातूंत एक पयलो उपाय म्हटल्यार जो करपाक थारायला तो म्हटल्यार रिचार्जिंग द डॅम्स अगेन कंटिन्युअसली आफ्टर सप्टेंबर. ज्या दिसाक ओवरफ्लो स्टॉप जातलो ना, फॉर एक्झाम्पल yesterday evening Panchadi dam is overflowing. Maybe by tomorrow evening your Maisal dam also, not Maisal, your Salavli dam also will overflow. फक्त अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही ताका सादारणशे आनी एक 15 दीस लागतले टू कम टू द लेवल मॅक्सिमम लेवल. आतां हे डॅम जे आसात ओवरफ्लो जे जातात that situation continues up to September, sometimes October. सो आमी थारायल्लें आसा की सप्टेंबरांत जेन्ना हे डॅम लेवल सारकें फायनल आसतले आनी ओवरफ्लो स्टॉप जातलो त्या वेळार सी वॉट वी हॅव ऑब्जर्व इन द लास्ट 1 year की there is lot of seepage from the canals दोन्ही सायडींनी. So we are going to tap that seepage and possibly try to recharge the dam. जेणे करून आमी दिसाक जे 100 mld किंवा 200 mld डॅमांतल्यान उदक काडटात फॉर ड्रिंकिंग पर्पज और फॉर इरिगेशन पर्पज, we are going to possibly try to recoup it possibly with this water. जी सिपेज जावन कॅनलांतल्यान ह्या लेफ्ट आनी रायट बँक कॅनल्स डॅमांतली सिपेज न्ही Dama sewage, no. You are talking about, Speaker sir. Yeah. Minister is talking about the seepage from Anjunan Dam, which is used for not irrigation. just only Anjuna Dam, even from Salavli Dam. Now, for example, we are going to have a barrage at Murida. This is another step. We are going to have it where we will have almost 45 lakhs of cubic meter water. But this won't happen before next monsoon. Pardon? This won't happen before next monsoon. My No, specific it question. will take at least a year or two. 2024 monsoonak tayari amchi kite to increase our storage of water. I would say it is the full proof. I'm best of answer. I make a detailed study of the things. For example, our Kushavati river, जिचे उदक केप्यां आनी मडगांव येता, we are going to tap that. हाजी पयलें घेतिल्लें आमी उदक पूण कमी घेताले. Now we are going to tap that river at केपें आनी ते न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही तें कॅनला घेवन आमी मडगांव वेर्णा वयलें उदक हाडटात पळय न्ही तें आमी सबस्टिट्यूट करतले. So that we will not, what I should say, allow the flow of water right from Salavli for Verna, for raw water throughout the year, which we have been doing for the last so many years. We are going to stop it. So हे पद्धतीन बरेच उपाय घेतलेले आसात. तातूंत एक उपाय सांगला तो बॅरेजेस घेवपाचे. ऑफकोर्स बॅरेजीचो रिलीफ जो आसा पळय न्ही तो इमिजिएटली मेळचे ना, पूण हे रिचार्जिंग द पंपिंग स्टेशन्स, रिचार्जिंग द डॅम विथ अ सीपेज वॉटर फ्रॉम द कॅनल्स, ते केली जर जायत जाल्यार आमची वॉटर स्टोरेज इन द डॅम्स आसा पळय न्ही ती उरतली, मेंटेन जातली. Okay, to wind up, can you give us
a water storage management plan before the end of this monsoon? Whatever you are talking, present storage itle cubic aha, आणि with your plan, what you are saying now today here on the floor of the house, itli cubic to additional storage करतलो आणि itli cubic आमकडे आस्तले by April, so that we have got extra water for the month of May and Because, June. sir, Can you have that in place? I am more concerned about this because I am heading the department. आणि म्हाका ऐकत आणि म्हाका सगळे गोंयचे संबंधी सांगपाचें म्हटल्यार I tell you, Honorable Prime Minister has given a vision that by 2047, the state should be self-sufficient in power supply, in water supply and all that. Keeping that in mind, we are working in this department. Because, I sir, won't mind give giving due you, respect please to the minister. Please listen. I won't mind giving you the strategic plan that we are going to have for this calendar year or maybe 23-24. We are going to give it. Speaker sir, बरं दिसता आयकपाक की, and I also really appreciate the minister because he is working every day. But target department तो चिंते भाषेन चिंतना speaker sir. Speaker sir, मुगे second question आले की 15 नोव्हेंबराचेर why was water given for the canals? Why was it released for irrigation purpose? When there was already specific scientific information that we are going to have less rainfall, rains are going to start late. जेन्ना एक खबर आसली तेन्ना 15 नोव्हेंबराचेर कित्याक रिलीज केले इरिगेशनाक आणि हे डिसिजन जे घेतले ते ह्या सर्क्युलरा प्रमाणे घेतले म्हणून सांगले. बट माय स्पेसिफिक क्वेश्चन वॉज, जेन्ना हो सर्क्युलर काढलो तेन्ना सर्क्युलर फकत चीफ इंजिनियरांनी सायन करपा जाय आशिल्लो ओ टेक्निकल इंजिनियर्स, डॅम इंजिनियर्स, ई जे आशिल्ले तेम सगळ्यांनी सायन करून हे डिसिजन घेवपा जाय आशिल्लें. सो इज इट ट्रू that 15 नोव्हेंबराचेर उदक रिलीज केले इरिगेशनाक, ताका लागून अंजुनेन डॅम water level went down? Number one. And why has this decision taken like this on this circular by sitting in the office? जरी तर इतली उस्को आशिल्लो गोंयकाराचो आणि गोंयचे लोकांचो उदका पासून इतलो उस्को आशिल्लो जाल्यार हे नेग्लिजन्स कितकोन जालें? Was it a planned negligence or was it actual negligence? की मेळत ते उलयता स्पीकर सर, मेळत ते फालतू गोष्टी उलयता. You see, these dams were meant for irrigation. लक्षात दवर, अंजुने डॅम was specifically meant for irrigation. तू थंयचे 5,000 10,000 शेतकारांच्या पोटार मारपाचे म्हणटा. पंचवाडी डॅम, go and study, is definitely meant only and only for irrigation, but now it has been converted for drinking water purpose. लक्षात घे स्पीकर, बस मातसो आयकय. ऐकता महाशय, हांव जेन्ना मार्च म्हयन्या, एप्रील म्हयन्या, मे म्हयन्याक जेन्ना खुद्द त्याच्या गांव सुद्दां गेलो, सोळण्याक गेलो, केप्यान गेलो, सांग्यार गेलो, काणकोण गेलो, तेन्ना शेतकारी लोक म्हणपाक लागले आमी शेत रोवपा म्हणटात पूण आमकां उदक जाय न्ही, आमकां उदक दिवपाक जाय टायमार. गॅरेंटी आसना नोव्हेंबरा येतली, डिसेंबरा येतली, जानेवारी येतली म्हणून. सावती मातशें हांव देव न्ही, स्वप्न पडपाक आनी कळपाक की अंदूच्या जून म्हयन्याक पावस येवचे ना म्हणून अपेक्षा धरली की पावस आसतलो. डॅमा आमगेल्या जवळ जवळ 2 महिन्याचो स्टोरेज आसता. इवन पयर आमचे जेन्ना मे महिना आयलो 20-21 तारखेक पावस पडला, पण स्टील वी हॅड अ स्टोरेज ऑफ ऑलमोस्ट 50 days इन सालावली डॅम. पंचवाडी डॅम जो आसा पळय न्ही, इथे आमी इरिगेशन करीत ना. लक्षात घे तूं ते 15 नोव्हेंबराचे म्हजी डिसिजन जे आसा पळय न्ही त्या संबंधी तूं पॉयंट आउट करपाक पळयता. दॅट वॉज नेवर अ रॉंग डिसिजन. इट वॉज इन द बेटर वेलफेअर ऑफ द फार्मर्स कम्युनिटी. शेतकऱ्यांक उदक पावून तांकां तेंगेलें शेत जें आसा पळय तें रोवपाक पळोवपाक जाय आशिल्लें. आनी म्हणून 15 नोव्हेंबर इज नॉट अ रिजन निसर्ग नाशिल्लो आमचे बरोबर. आज सांगता हांव, निसर्ग फूल आमचे बरोबर आज आसा. काल आमचो डॅम, पंचवाडी डॅम आसा, ओव्हरफ्लो जाल्लो आसा. सालावली डॅम जो आसा पळय हो फाल्यां ओव्हरफ्लो जातलो. लक्षात घेयात, आमी सगळ्यांनी उदक जरी इतले सामके मोठ्या प्रमाणात जर आमकां गोंयकारांक मेळटा, पूण तरी आसतना तुमी आमी सगळ्यांनी मॅनेजमेंट जें आसा पळय न्ही हें खूब लक्षांत घेवचें पडटलें. मोठ्या प्रमाणात लक्षांत घेवचें. 40 मतदारसंघांतल्यान लक्षांत घेवचें पडटलें. आनी म्हजें एक मिशन जावन आसतलें, मुखावेलें वर्सभर मिशन जावन आसतलें. ती वॉटर मॅनेजमेंट जो आसा हो इश्यू घेवन आमी भोंवतलो. वॉटर हार्वेस्टिंग, वॉटर कन्झर्वेशन, एट द सेम टायम नवीन डॅम्स पॉसिबली जाली जर जायत बाय डिसेंबर दीस 2023 we will try to put up a foundation stone for a dam at माणके गोवा म्हणटा थंय आनी काजुमा म्हणटा थंय दारबंदरा मतदारसंघात. त्या शिवाय चरवणे जे आसा पळय न्ही इन मादई बेसीन त्या डॅमा संबंधी सुद्दां फाटल्या 15 दिसां भितर वायल्ड लायफ बोर्ड जो आसा पळय न्ही ताणें अप्रुवल दिल्लें आसा आनी हे इश्यूज आसा पळय न्ही तोय आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पुट अप करतले.
इतलें सांगून वॉटर मॅनेजमेंटा संबंधी हांव आतां सांगूं शकता आनी सांगता की वी वील नेवर फॉल शॉर्ट ऑफ टू मॅनेज द वॉटर विच इज व्हेरी व्हेरी प्रायम कमोडिटी. ओके सर सांगले ते ऐकले, भरपूर क्लॅप ऐकल्यो. हांव मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां की अंजुनेम डॅम इज ओन्ली फॉर इरिगेशन पर्पज म्हणलें ताणें. आनी अंजुनेम डॅमांतले जे कॅनालांतले ऑयल स्पिलेज जाता that is been used 70 to 80 mld water is been used for the people surrounding in Anjunem. ते खबर आसपा जायी. पूण तेमी हांगा आन्सर दिता असो सांगलां की however economical and scientific use of water is being planned to conserve water in the dam to the extent of 15 to 20%. जोरी तोरी तुमी डॅम ते वाडपाक आनी एग्रीकल्चराक आनी वाडोवपाक सोदता जाल्यार how are you going to take care of these people who are surviving on the 70 to 80 mld of water? 70 to 80 mld of water from this dam is being utilized by local general public. तू जर तर मोठा इरिगेशनाक टोटल यूज करता जाल्यार तू फॉल्सिफाय कर जाल ना. आनी तू समज फ्युचर प्लॅन आहा इरिगेशन हे तू मुट्टे भाशेन to make sure that the irrigation will grow. You are going to grow the projects. So how are these people going to be dependent? आज तू जरी तरी मुद्दा की irrigation आणि आम्ही हे करता आशिल्ले ते करता फार्मरांक तू हे 70 to 80 mld वॉटर जे लोकांक वयता आशिल्ले त्या लोकांक स्पीकर सर आज आम्ही मातशे पुसान चिंत नासतना those people have gone without water speakers and they have stayed without water speakers sir. Minister should note that they have stayed without proper water supply because they were dependent on that 70 to 80 mld water and which was not pumpable on the 21st 28th. It was not pumpable in those areas of Anjunem, surrounding areas. Water was this has happened this year and I think this has to be assured in the floor of the house that this does not happen next year. अंजुना जेन्ना उदकाची शॉर्टेज जाली म्हणून आमकां कळ्ळी immediately we approached PWD. They had an old pipeline which was existing there and which was not being used. Immediately we wanted to get the Tilari water back to this Padose. ही तयारी केली फक्त इतलें कितें फॉर्च्युनेटली रेन्स केम टू अस पावस एक पळय आनी हुंच उदक दिलें तेंय सांग फ्लोर ऑफ द हाउस. listen that provision will be always there and in Tilari we have got always sufficient water. I tell you by 2024 we are going to provide 250 mld of water up to Kalangut, Shivoli and all that Baga and all that area we are going to supply water by 2024 because we have already launched a scheme for that for the entire north. Speaker sir, last thing, so is it true that this time water was less and we had to pump water from the mining pits to supply to the people? Was it true and was that water checked and testified? Are we going to follow the same procedure in an emergency? People of Goa should know. Mining pitantlu उदक लोकांक आमी पिवपा दितले हेच्या मुखार अशें करून in an emergency? तुजें म्हणणें कितें की उदक आसा मायनींग पिठांतलें काडचें न्ही काय म्हणून? ना ना मुगे म्हणणें डिफरंट. ते उदक उजा करपा जाल्यार is that our reservoirs for the future? Then we all should know. एक मिनिट लक्षात घे. Say it no. Let people Mining know. pits. Put it out on record. वेंजी मायनींग पिट्स वनूच उदक पंपिंग करूना. जवळजवळ फाटले 10-15 वर्सांनी उदक मायनींग पिठांतले जेन्ना जेन्ना गरज पडटा मायनींग पिठांतले उदक पंप करतात. And I tell you we should preserve these all mining pits and we should try to use this water as and when required. Then officially you should put it as storage management, no? If that is allowed that way, then if you do put it as storage management, part of the storage system. आमचे गोंयचे जलसंस्था खातें सगळ्यात बरें काम करता हितून मातूय दुबाव ना. पण म्हाका सांगान दिसता स्पीकर सर ह्या वर्सा जो पावस कमी पडलो अशी जर शक्यता येयली जाल्यार जे आतां माननीय मंत्र्यान जे आश्वासन दिल्लें आसा की तिराळेचें उदक परत अंजुना डॅमा खातीर कमी पडणारें उदक पोडाच्या प्लांटाक येवपाक जाय म्हणजे जी ओवरऑल पायपलायन घालपाचो जो प्रस्ताव आहा तो कंटिन्यू करचो आनी कंप्लीट करचो अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. तशेंच तेच्या बरोबर आमी व्हडल्या व्हडल्या डॅमांचेर रिलायबल आसा हें खरेंच पण ज्या गांवांनी एक वॉटर सोर्सीस जर आसा जो रिज्युनेशन करून जर बरो यूज करूं शकता अशा तरेची तळी बीन आसा. फॉर एग्जाम्पल आमच्या मय मतदारसंघान पुडचिऱ्या गांवान एक बरें तळें आसा तेजें जर आमी काम केलें आनी तेजें जर संवर्धन केलें जाल्यार पूर्ण कुडचिऱ्या वन म्हावळिंग्या पंचायतीक पुरेशे असो सांठो ह्या तळ्या तर्फे मेळटलो आनी हे माननीय मंत्र्यान लक्षांत घेवन हेजें काम करचें अशें म्हाका हांगासर स्पीकर सांगान दिसता.
मंत्र्यान म्हणलें आपूण देव न्ही म्हणून, पुणून अंजुण्याचें 93 मिटर्साक फूल जातकर 44 मिलियन टन्स हे कॅपॅसिटी आसताली. विजय सरदेसाय, आज स्पीकर सर ती प्रश्नकाल हांगा सोंपता. आज ती 20% ड्रॉप प्रश्नकाल हांगा सोंपता. ही कित्या खातीर जाल्या ते तुमी विचार करचे. 20% विजय अंजुणेचें सरदेसाय, उदक कमी प्रश्नकाल जालां. हांगा सोंपता. 20%. इज इट बिकॉज ऑफ म्हादय? जिरोवर Or is it श्री because of गिरीश sedimentation? बोरकर. विचार करता. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of residents of Satan, Talavli village and surrounding area in Sanandre constituency due to collapse of the retaining wall and a portion of the road which was reconstructed, and that if ignored for a long time, the entire portion of the existing road will also collapse during the monsoon. The steps the government is taking to resolve the issue. Speaker sir, जो रिटेनिंग वॉल कोलॅप्स जाल्लो आसा तेजेर बेग्यानच्या बेग्यान काम चालू जावपाक जाय आसलें, मात अजून पर्यंत जाल्लें ना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर करता हांव. स्पीकर सर तुमकां विचारूंक सोदता, जेन्ना आमदारान प्रश्न मांडला आनी प्रश्नाचें उत्तर दिलां तेजें कॉलिंग अटेन्शन काडूंक शकता, 0 आवर मेन्शन करूंक शकता ऑन द बिझनेस रूल? म्हाका दिवचें खंयचेर तुवें प्रश्न मांडला ऑलरेडी, ताका उत्तरूय दिलां म्हणजे एज पर शेड्यूल, आनी तेजें 0 आवर कसो मेन्शन हा म्हाका खबर ना स्पीकर सर. ना उत्तर अजून मेळूंक ना. अपलोड उत्तर अजून मेळूंक ना म्हाका. तुवें दिला न्ही, तुमी प्रश्न मागला न्ही हेजो प्रश्न मागला, प्रश्न मांडला. उत्तर मेळूंक ना सर अजून उत्तर मेळूंक ना. बरोबर तुम्ही प्रश्न म्हाकाय कळपाक स्पीकर सर म्हाका अजून उत्तर मेळूंक ना. स्पीकर सर डिझास्टर आसा इम्पॉर्टंट सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर आसा म्हाका ताका मातशें बस पॉइंट ऑफ स्पीकर ऑर्डर सर एक मिनिट स्पीकर सर ना तो सांगता पळय उत्तर दिला सर म्हणून. पॉइंट ऑफ ऑर्डराचेर उबो रावला स्पीकर सर. उत्तर अजून मेळूंक ना म्हाका. स्पीकर सर हांव तेजेर उबो रावला, हांव पॉइंट ऑफ ऑर्डराचेर उबो रावला आमदार की खंयचे तरी आमदारान प्रश्न म्हणला 0 आवर म्हणल्यार कितें इम्पॉर्टन्स ऑफ दॅट डे हे मानता स्पीकर सर. वॉट इज इम्पॉर्टन्स ऑफ दॅट डे कितें इश्यू आसल्यार पॉइंट करपाक जाय हे तुमी मानून घेवपाक जाय स्पीकर सर. दुसरी गोष्ट जेन्ना हो प्रश्न मांडला आनी ते कोणे तरी हांव तेणें मांडला म्हणटा आनी कोणें मांडला तो प्रश्न तेणें मांडला की 2 प्रश्न मांडला हे सब्जेक्ट मॅटराचे आनी ताका उत्तर दिला. आज देवना जाल्यार प्रश्नाचें उत्तर येतलें. आतां तेका जर सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर ना जाल्यार तेणी 0 आवर करूं आनी कितें विचारूं. पूण 0 आवर मेन्शन इट इज तांकां मातशें आमदारांक सांग स्पीकर सर, इट इज ऑफ इम्पॉर्टंट नेचर ऑफ दॅट डे स्पीकर सर. मातशें सांगा न्ही ताका. स्पीकर सर 0 आवर मेन्शन इतल्याकूच केला हो कित्याक आयज मिनिस्टर येवन विजीट केल्लो आसा. स्पीकर सर सांगता कित्याक ऑफ द डे म्हणून सांगला. 29 थंय फेस्त आसा स्पीकर सर, मात तेजो कन्सर्न म्हाका आसा बिंग MLA. आयज मिनिस्टर म्हणटा आमी हे करता म्हणून आपणान आन्सर दिला, तो आन्सर मागीर मेळटलो. पण आतां कितें आसा हो कन्सर्न आमचो आसा म्हणून आमी मेन्शन केल्लो आसा 0 आवर मेन्शन. श्रीजीत आरोलकर. Fear and anxiety in the mind of people of Mandre constituency due to frequent breakdown of Kadamba buses playing in the constituency. The steps the government intend to take in this regards. Because sir, गेले 8 महिने झाले हांव कंटिन्युअसली KTC आमच्या चेअरमॅनाक कंटिन्युअसली तांकां रिक्वेस्ट करता की कदंबा जी आहा मोरजी टू पणजे ते ब्रेकडाऊन जायत आसता परत. तशेंच मोरजी टू पेडण्या कॉलेज गव्हर्मेंट कॉलेज आनी भुरग्यांक खूब त्रास जाता. तशेंच केरी टू पणजे सकाळचे भुरगे लोक कामाक वयतात आनी भुरगीं शिकपाक वयतात तांकां त्रास जातात. एकूच सांगता स्पीकर सर, हांवें म्हाका दिसता 20 दीस पयलीं पणजे जेन्ना लोक कामाचे सुट्टात 6:30 बस आसता कदंबा बस, तेन्ना रातचे 9 जायसर लोक आमचे मोरजेचे थंयसर रावले. हांवें तेन्ना आमच्या चेअरमॅनाक रिक्वेस्ट केली, तेन्ना खंयची तरी स्कूल बस अरेंज करून दिली, पूण येवपाक परत तांकां बसीस नासले. इतले डिफिकल्टी जातात. सो मातशें रिक्वेस्ट करता हेचेर इमिजिएट एक्शन घेवची. श्री विजय सरदेसाय. Fear and anxiety in the minds of the general public who depend on drinking water from tankers. It has been reported that some tankers have been used to transport sewage as well as drinking water. I call upon the government to identify such incidents and act immediately. Speaker sir, हो actually प्रश्न PWD क नाशिल्लो. This should have been to the WRD department. हाजेर एक उत्तर मेळिल्लें आहा आनी उत्तर अशें आहा की 857 वॉटर टँकर गोंयांत आसात. हातूंत 5 वॉटर टँकर वायलेटर्स म्हणून धरल्यात. सांकवाळच्या लोकांनी एक टँकर धरलो जो टँकर उदक दितालो आनी सांजचे सिवरेज दितालो. सो हाजेर अशें आसूंक शकता की 857 वॉटर टँकरांक 857 हेल्थ NOC घेवच्यो पडटल्यो. हेल्थ NOC मॅन्डेटरी आहा ती, पूण हेल्थ NOC कितल्यो दिल्या? 0. हाजो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर
की हेल्थ एनओसी मॅन्डेटरी जी आसा ती तुम्ही वापरत नात. हांगा हेल्थाचो इशू आहा. सेकंड, जो ट्रक जो टँकर धरलो GA08T4683 हो तुमच्या लिस्टानूच ना टँकर म्हणून. म्हळ्यार कितें आज तुमच्याच उत्तरान म्हाका गेले खेपे दिलां की 68 बोरवेल्स गोंयांत आसात. कितें लिगल बोरवेल्स, इल्लिगल 58 इल्लिगल बोरवेल्स आहा. आनी कितले टँकर आहात इल्लिगल? 5च. तुमकां कशें कळ्ळें 5 आहा म्हणून? कितले आसूंक शकता? स्पीकर सर, हो सिरियस इशू. आनी हांव मागतां की आज सेंट्रल ग्रावंड वॉटर अथॉरिटी म्हणून तांणी एक कायदो केल्लो आहा. कायदो असो म्हणटा की GPS ट्रॅकर लावपाक जाय हे वॉटर टँकरांक. GPS ट्रॅकर तुमी लायतले म्हणून म्हाका एक एश्युरन्स दियात. आनी हेल्थ एनओसी आनी WRD रजिस्ट्रेशन नंबर ताचेर पेंट मारूंक जाय. पेंट मारूंक जाय. असो तर टँकर भोंवता गांवांत, दिसपाक जाय बाबा हो टँकर, हाजो WRD रजिस्ट्रेशन नंबर, ही हेल्थ एनओसी. आज मेरेन हेल्थ डिपार्टमेंटान 0 एनओसी दिल्ल्यो आहा. म्हळ्यार कितें चल्लां? सकाळी उदक, सांजची सिवेज त्याच टँकरान अशें जावंक शकता? स्पीकर सर, जो आमचो कलीग सांगता ते सारखे. सो PWDन डिसायड केला कित्याक मोस्ट ऑफ द टँकर्स WRD इज ओनली फिलिंग पॉइंट, not for operation. So सगळे टँकर has to be registered with a GPS mechanism. All their things आम्ही पॉलिसी आणि फिलिंग पॉइंट आणि त्याचे रूट मॉनिटर करतले, खंय वयता ते मॉनिटर करता विथ GPS फिटिंग. स्पीकर सर, ते आम्ही करता. नाही, एकूच मिनिट मिनिस्टर, एकूच मिनिट. 248 टँकर्स GPS ट्रॅकर लायल्या, पुढे आसात कितले? 857. जस्ट टू कीप इन माइंड. नॉट इवन 1/3. इवन GPS टँकर लायला पण मॉनिटरिंग काय मेकॅनिझम ना. सो वी आर मेकिंग एन ॲप. We will monitor all the tankers, whether it is sewerage, whether it is water tanker, whether it is all tankers. Yes. Dr. Janaka Shetty. Make it mandatory सारखे. Yes. Dr. Janaka Shetty. Yeah, this is in urgent need of your attention because there is a fear and anxiety in the mind of general public and threat to life and property. Mere sum of 50,000 is provided to the deputy collector for cutting of roadside trees, which have become a threat to life and property. Our Bicholim constituency is a topographic spread and has many small to tiny roads with aging and decaying trees that might pose threat to life and property during windy monsoon season. The monsoon is slowly picking up across the state and may cause threat to the life of people if such problem trees are not cut in time. With a mere budget like this, it will be very difficult for the concerned officer to carry out this duty efficiently. Further, to note that such loose branches contribute to frequent power outage and damage to home appliances in village and urban area. Speaker sir, recently हांव pre-monsoon जेन्ना मीटिंग घेतली तेन्ना झाडां जर कट करपाचो इशू हो खूब कॉमन आशिल्लो आणि जर कट कित्याक जायना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टराचे उत्तर असले की ताका फक्त 50,000 एका तालुक्या पुरती मेळटा. वेदर इट इज तालुक्या पुरती की कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती. 50,000 म्हाका दिसना हेतून 5 काय 10 झाडां सुद्धा कट जातली. आज कितलीशीच झाडां आसा, डेप्युटी कलेक्टर परमिशन दिवपाक रेडी आसा, पण ते कट करपाक कोण येना. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की तांचो आमी बेस्ट ऑफिसरां कडेन तापोवन तांकां सांगून काय जायना जर ताचे कडेन पावर ना जाल्यार रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की तांचो फंड वाडोवपाचो, ना जाल्यार एक्सेस जाय जाल्यार दे शूड बी कितें तरी तांकां पावर्स दिवपाचे सो दॅट दे कॅन यूज एक्सेस फंड आणि झाडां कट करपाची. तुम्ही हल्ली पेपरार वाचले आसतले कितलीशीच झाडां कोणाच्या गाडयेर पडली, कोणाच्या घरार पडलेली आसात आणि खुबशीं झाडां दिस थिंग कुड बी अवॉयडेड. जी ओल्ड झाडां आसात ती म्हणटात. अँड डेफिनेटली डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना परमिशन घेता ही विल ऑलवेज कन्सर्न द फॉरेस्ट ऑफिसर्स ऑल्सो. सो हातून मातशें डिटेलान पळोवपाचें. आणि म्हाका दिसना हे म्हाका खबर ना हे 50,000 केन्ना म्हणजे पावर दिल्ली ती खंयच्या वर्सा ते म्हाका खबर ना. आज कितलोसोच म्हागाय वाडलेली आसा. सो 50,000 खंयची म्हाका दिसता 2-3 झाडां कट जाता म्हणसर मुश्कील जातली. सो हाचेर आणि फायर डिपार्टमेंटाक सांगल्यार फायर डिपार्टमेंट म्हणटा आमी कट करू शकना, आमी फक्त पडलेलेच झाड कट करू शकतात. सो मिनिस्टरान मातशें हातून पळोवपाचें. थँक्यू. Cruz Silva. Fear and anxiety in the mind of farmers and villagers of Salzara and surrounding area due to the reported attempt and statement made to that effect by Honorable Minister of Water Resources regarding drawing of raw water from Salzara Lake and other such bodies from South Goa to supply water to Marmagua during his recent visit with WRD officials in June 2023. The farmers and villagers are opposing this plan
that this will affect the farm activities as well as destabilize the ecological balance at it is notified land, wetland, which not only provides water to fields, but also is an important source of water to local and migratory birds, as well as animals as per the gazette notification issued by Goa State Wetland Authority. I strongly demand that no such attempt be made to supply water from Salzara Lake by government, and the report prepared in this regard by WRD officials on this move be placed before the House. हांवें उच्चतून आशिल्लें की उदक थंयच्यान हाडटलो अशें म्हणून हांव फक्त गेल्लो पळोवपाक कशें दिसता म्हणटा तें आनी कितलें व्हडलें आसा म्हणटा तें न्यूज पेपराचेर पॉसिबली जालें जर जाय जाल्यार थंय उदकाची स्टोरेज वाडोवपाची. हांव जाणा ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो WRDचो तेजे भाशेन एग्रीकल्चर तेजे ऑफिसर्स आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी जायते विजीट मारला आनी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज आमच्यो वाडल्यात जायते हेल्प तेणे केला आमकां. सो असले हें आमचें उदक हें उदक डायवर्ट कोन्नाका खंय. सो हे पेपराचेर येयला म्हणून लोक थिंगा बोवाड जाला. Fear and anxiety in the minds of Goans that tourist footfall has decreased due to harassment of Goa police and traffic cell who stand at every 200 meters distance, like at Kolwa greenhouse next to Kolwa junction and further near Kolwa traffic cell. The locals as well as the tourists find it not so prudent to stand at such close distance and only give fines instead of managing the traffic and creating awareness to follow traffic rules. And this needs to be stopped, and the regular coordination must happen between the Kolwa police and the traffic cell to avoid such harassment happenings. Because sir, it is happening on a very short distance. 200 meters is very short distance. एक पाट अशें दिसता की थिंग पुलीस आहा, हिंग परत ट्रॅफिक पुलीस आहा, थिंग होमगार्ड आहा. सो ताका चुकलें म्हूण दुसरो हें. सो दे डोंट हैव ट्रस्ट ऑन ईच अदर that they are standing at 200 meters. This was addressed several times, Speaker sir, and it is actually creating unnecessary confusion. People are not coming to Kolwa beach, turn मारून मागीर दुसरी बीचार वयता. So this is, I think, someone should address it correctly and give them some directions. की दोगांयनी जोरी तरी कोलवा PI जो आहा आनी ट्रॅफिक सेल PI आहा, दोगांयनी कोऑर्डिनेट करून जोरी तरी आपले प्लेसमेंट केलो दिसाचो हुंय हुंय घालपा, I think then it is not a worry. But this way the message is going totally wrong, that they are only standing in Kolwa, and Kolwa being a high footfall beach for the entire Salset, it is actually not giving a good message, and it is disturbing everyone over there, Speaker sir. Alton Costa. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Kepenkars about the delay in construction of full-fledged Kepe police station. Can the Honorable Home Minister give an assurance regarding the time frame for completion of the said work of Kepe police station? Speaker sir, I'm lucky that Magdista Mage Madar Sangha ne police station je Mage Madar Sangha ha, it serves Kuchore as well as Sanghe also. But having two ministers in for that police station, आजपासून कितली वर्सां जाली आमगे केपेंचे हे पुलीस स्टेशन कंप्लीट जाल्लें ना. स्पीकर सर, तेच बरोबर वी आर शॉर्ट ऑफ स्टाफ इन केपे. आमकडे ASI 1 उणे आहा, 6 हेड कॉन्स्टेबल उणे आहाय, लेडी हेड कॉन्स्टेबल आहाय 2, आणि PC 22 पुलीस आमकडे ऑलमोस्ट यू कॅन से 40 ऑलमोस्ट 39 पुलीस आमकां शॉर्ट आहाय. आनीक जेन्ना आमगेलो मिनिस्टरूय आहा आमगे काब्राल साहेबाकू लागता, अजून पुलीस स्टेशन कंप्लीट जायना, 2 मिनिस्टर आहे आमकां. तो मिनिस्टर म्हणटा हांव आन्सर करता. स्पीकर सर, तो जावचो न्ही, आमदार जावचो न्ही, पयलीं ते टेंडर जाल्ले स्पीकर सर, आनी टेंडराचे स्पेसिफिकेशन आशिल्ले कॉन्ट्रॅक्टराक अवॉर्ड जाले. टेम्पररी पुलीस स्टेशन ते आमचे WRDचे एरिया भितर शिफ्ट केल्ले आहा, आनी ते कंस्ट्रक्शन करता तेन्ना पुलीस स्टेशनाचो जो एस्टिमेट जे आर्किटेक्टान एज पर सायट कंडिशन मागीर चेंज जाले म्हूण एस्टिमेट जो आहा कॉन्ट्रॅक्टराचो तो काबार जाल्लो. स्पीकर सर, वी हॅव नाव शॉर्ट क्लोजिंग द एक्झिस्टिंग वर्क
and we are making a fresh estimate for the balance work, and in the next 2-3 months we will tender it, Speaker. I agree, sir, but it is pending for the last 7 months. 7 months झाले police station बंद हा. Speaker sir, नाही police ना, station 7 महिने बंद ना, तरी Speaker sir. estimate जाऊ Speaker sir, police station बंद ना, police station चालू असा, police station चे बिल्डिंगाचे काम बंद हा. बिल्डिंगाचे सांगतो, बिल्डिंगाचे सांगतो. काबर बरोबर, तो एक बिल्डर स्पीकर सर, बिल्डर जाऊन तो असं उलयता सोबना का स्पीकर सर, कित्याक खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर जर काम करता तेजे बिल्डिंगाचे जे आसा टोटल एस्टिमेट काढून तेजे फोरक्लोज करपाक जाय, हो कित्याक इन द टेंडर इट वॉज द एंटायर एस्टिमेट. So we have to procedure follow करून हांव तुका assurance दिता न्ही काबार दोन within the next 2 months we tender it. You are the PWD sir, तुका लागतो म्हणून. Thank you. Sarkar. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Vasco constituency due to dangerous intertwining of data cables, cables of TV operator, old cable which lead to affecting traffic as well as school-going children. I argue the government to come up with a comprehensive policy to stop the usage of electric poles by private individuals for commercial purpose. सर हो एक फोटो पळया तुम्ही, हो एक फोटवाचेरूच तुमकां हो प्रॉब्लेम कितलो सिरियस आसा तो कळटलो. ही वास्कोची बिझिएस्ट स्ट्रीट म्हणजे सगळ्यात चड रहदारी आशिल्ली स्ट्रीट, आणि हे केबल ऑपरेटर्स जावं नाजाल्यार बाकीचे हे अश्यो केबल्स घालता, आणि आमी कलेक्टरा कडेन एप्रोच करून बसून कलेक्टर म्हणटा की आमी कांय करूंक शकना. हाजेर कितले एक्सिडेंट जाल्या आनी आमी कोणाचे मरण जावपा नाल्यार कोण एक्सिडेंट जावपा रावता काय कितें. हांगा IT मिनिस्टर आसा, हांव IT मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें. हो एकदम सिरियस. हांव तुमच्या फुडें हो दवरता फोटो. ह्या फोटोवा वयल्यान तुमी चिंतचें कितले डेंजरस आसा तें. Yes, धाडून घे. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the self-help groups in Talegaon and across the state who cater to the midday meal scheme about the decision of the government to hand over the contract to a foundation called Akshay Patra based out of Goa, which will severely affect the livelihood of these women. CM may kindly clarify about this, because this is a very serious issue and there are lots of self-help groups who approached not only me but I think they must have approached a lot of other MLAs. So I request the government to take a very compassionate decision in this about the same. Thank you. Yes. स्पीकर सर, तांच्याकडे ऑलरेडी त्यांचे रेट्स बीन वाडयल्या, तांची पेमेंट्स किती ती दिली ऑलरेडी. एक शोक प्रस्ताव आमच्या समोर आसात. डॉक्टर मंगळा. स्पीकर सर, हांवें सांगलें की रेट्स तेंचे जे आशिल्ले पळय न्ही ते रेट्स सगळे वाडयल्या आनी तेची पेमेंट दिवपाची ती दिल्या. मिनवायल आमी टेंडर दुसरे जे केला पळय न्ही बऱ्याच जाणांनी सोडलेले आपल्याक नाकाच म्हणून. आता जेन्ना टेंडर करूंक लागला तेन्ना येवन परत घेतला तेंच्यांनी. येस. एक शोक प्रस्ताव. मुख्यमंत्र्यान मेन टॉपिक कट मारलो. ते म्हणटा अक्षय पात्रा. त्या अक्षय पात्राचें नांव घेवपाक कित्याक भिता तें म्हाका कळना. कोण सांग, ताजेर क्लॅरिफाय कर. स्पीकर सर, हांव हितूर परत एकदा सांगता, हांव अक्षय पात्राचें नांव घेवपाक भिवपाचो प्रश्न येयना हितूर. कारण अक्षय पात्रा बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी जी आसा पळय न्ही जवळपास ना म्हटल्यार 16 ते 17 स्टेटींनी दिता. आमी डायरेक्ट हांगा अक्षय पात्राक दिवपाक येवंक ना. आमी प्रोसेस फॉलो केला कंप्लिटली आनी त्यानुसार टेस्टिंग लॅब आसपाक जाय, तेजी फॅसिलिटीज आसपाक जाय. ती करपाक तयार आहा. आमची सेल्फ हेल्प ग्रुप आमी खंय ना म्हटलां. अक्षय पात्रा कित्याक जाय. स्पीकर सर, आमी खंयसरूच म्हणून आमी टेंडर फ्लोट केलो. टेंडर फ्लोट करून तांकां सांगला तुमचो प्रोसेस सगळो चालू दवरा म्हणून. येस. एक शोक प्रस्ताव आमच्या समोर आसात. डॉक्टर मंगला जयंत नार्लीकर, ज्येष्ठ गणितज्ञ, हे जगात अंतरले आसात की तांच्या संदर्भात उलोवपाचें आसा दिगंबर कामत. हे सभागृह 1 मिनिटा उबे रावन तांचे सगळे वांगडाच घेवपाचे न्ही ते. आयज मदींच कसो घेतलो.
ओम शांती बस काल उरिल्ले कांय अभिनयाचे सराव असं मला उरता हे सभागृह माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांका अंत्योदय योजनेच्या मध्यंतल्यान केल्ल्या कामाचो परिणाम म्हणून 25,564 लाभार्थी गरिबी मापदंडांतल्यान उबारपाची उल्लेखनीय कामगिरी केल्याबद्दल तांचे अभिनंदन करतात. नीती आयोगाच्या एक्सपोर्ट क्रेडिट इंडेक्स 2022 लहान राज्यांतल्या आणि केंद्रशासित प्रदेशांमध्ये गोंय राज्य पहिली सुवात फावो जाल्याबद्दल हे सभागृह माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे अभिनंदन करतात. सिंगापूर हांगा जावपी 7 ते 10 ऑक्टोबर मजगती जावपी पहिली ग्लोबल चॅलेंज ऑलिंपिक स्टायल रोबोटिक सर्तीन भारताचे प्रतिनिधी करपा खातीर टीम लेगो गोवन्स ऑक्झियमचे अपूर्व काटकर, केंद्रीय विद्यालय बांबोळी, अथर्व साळगांवकर, आग्नेल आश्रम बेर्णा, साई प्रवण गांधी, शारदा मंदिर स्कूल मिरामार, विराज मराठे, KB हेडगेवार स्कूल साखळी आणि व्यंकटेश ढेंपे, शारदा मंदिर स्कूल मिरामार हांची निवड जाल्याबद्दल सभागृह तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह जॉयल रोड्रिगीस, फ्रांसीस पारिपास ओगू, वेन्सन पेस, गायत्री फातर्पेकर, काजल जाधव, मेनफिल फेरेरा, अस्पल गंजवार, वीणा नाईक, आयुष गडेकर, तनया उसगांवकर, गीतांजली नागवेकर, गायबन मुल्ला, सिया सरोडे, आसिफ मुल्लामूर हांचे बर्लिंग हांगा जाल्ल्या विशेष ऑलिंपिक्स भारता खातीर 19 पदकां मेळ्ळ्या बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. मुख्यमंत्री पेपर दवरत. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Second, Atansu Mansarat. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Yes, Mon. Yes, calling attention. Sir Alex, Regional Lawrence. Speaker, sir, I am raising a very pertinent calling attention. Fear and anxiety in the minds of the people of South Goa in general, and also the tourism stakeholders in the South as regards to the recent announcement by the national carrier Air India that it was shifting its international operations from Daboli to Mopa Airport. It is learned that other international airlines flying in the Middle East are likely to follow suit. This move will significantly impact on the tourism industry in the South Goa and leave the people wondering whether it is a precursor to the eventual closure of Daboli Airport. Action the government is going to take. You giving the reply or shall I continue? Speaker, I am placing the reply. Okay. And I am answering after lunch. Yes. Second calling attention. Second calling attention. Please sound. Sri Vijay Sardesai, Sri Kalu Ferreira, Benzi Vegas, Viresh Borkar. answer करते ते मागे मेन्शन करत नाही. हा नाही it is तिथलं आल्या परती मेन्शन करून किती फायदा घेऊ नका परत it is in या हा it is Yes. ते आन्सर केल्याशिवाय घेऊ नका. You can break. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करा. आन्सर केलं postpone करू नका. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो
आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्ही